आमची आणि सगळ्या संसाराची कफत कर बाप्पा. हे हे भगवंता देवा, भगवंता हे देवा, भगवंता हे भगवंता बलवंता, बळवंता, हे हे भगवंता हमारा, भगवंता आम्हाला आमच्या आणि आमची सगळ्या आणि सगळ्या संसाराची संसाराची कफत कर एकाकृत कर. बाप्पा. हे हे भगवंता देवा, भगवंता देवा, हे हे भगवंता भगवंता बलवंता, बळवंता, हे हे भगवंता भगवंता हमारा, आम्हाला आमच्या आणि आमची आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची संसाराची कफत एकाकृत कर कर बाप्पा. बापा. हे हे भगवंता भगवंता देवा, देवा, हे हे भगवंता भगवंता बलवंता, बळवंता, हे हे भगवंता भगवंता आम्हाला हमारा, आमच्या आणि सगळ्या आमची आणि संसाराची सगळ्या कफत संसाराची कर एकाकृत बाप्पा. कर बापा. ससनाच्या बाप्पा हांव तुका तुका बटयता तुझ्या बटयता ती तुझ्या ती मोगाच्या मोगाच्या पुताची, पुताची, आमच्या सौम्या आमच्या सौम्या सुंदराची आणि सडंदरा सुपुष्टाची, जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि कूड आणि रगत रगत आत्मन आत्मा आणि देव देवपण आमच्या पथकांच्या आमच्या परीक्षपणा पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या सगळ्या पथकांच्या संसाराच्या परीपण्या पथकांच्या बसत. परीक्षणा जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आमची आणि आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची काकुत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आमची आणि आणि सगळ्या संसाराची काकुत सगळ्या कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची संसाराची काकुत कफत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची संसाराची काकुत कफत कर कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आणि सगळ्या आमची आणि संसाराची सगळ्या कफत संसाराची कर काकुत बाप्पा. कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आणि आमची सगळ्या आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आणि आमची आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची काकुत संसाराची कर कफत बाप्पा. कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आणि आमची सगळ्या आणि संसाराची सगळ्या काकुत कर संसाराची बाप्पा. कफत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमारीफात आमची आमची आणि आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची काकुत संसाराची कर कफत बाप्पा. कर बाप्पा. हे भगवंता हे देवा, हे भगवंता देवा, भगवंता हे बलवंता, भगवंता हे बळवंता, हे भगवंता भगवंता आम्हाला हमारा, आमची आणि आमची सगळ्या आणि सगळ्या संसाराची संसाराची कफत कर काकुत कर. बाप्पा. हे हे भगवंता भगवंता देवा, देवा, हे भगवंता हे बलवंता, भगवंता हे बळवंता, हे भगवंता आम्हाला भगवंता आमची हमारा, आणि सगळ्या आमची आणि संसाराची सगळ्या कफत संसाराची कर काकुत बाप्पा. कर. हे भगवंता हे देवा, हे भगवंता भगवंता देवा, हे बळवंता, भगवंता हे बलवंता, भगवंता हे हमारा, भगवंता आमची आणि आम्हाला सगळ्या आमच्या संसाराची आणि सगळ्या काकुत कर बाप्पा. संसाराची कफत कर बाप्पा. कृष्णाच्या सस्तेच्या बाप्पा, हांव तुका आवडयता तुझ्या ती प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आता आम्ही आमचे प्रेज अँड वर्शिप सुरू करतल्या कन समेस्त तुमचे माईक म्यूट करात. शानिया Yes. स्टार्ट कर. Praise the Lord. Thank you, Jesus. माझं चालू ऐकता की होय ऐकत. Yes. Praise the Lord. Let's worship our Lord Jesus Christ. Deuteronomy 4 verse 29 says, if you seek the Lord your God with all your heart and with all your soul, you will find him. सगळ्या काळसान आणि सगळ्या तुमच्या आत्म्यान तुम्ही तुमच्या देवाक सोडशात जाल्यार तो तुमकां मेळटलो. सगळ्या काळसान आणि आत्म्यान तुम्ही ताका सोडशात जाल्यार तो तुमकां मेळटलो. Yes, my dear brothers and sisters, this is the precious time to seek our Almighty Lord. हो वेळ देवाक अर्गां दिवचो जावन आसा. ताची स्तुती करचो हो अमूल्य वेळ जावन आसा. Let's surrender ourselves completely in the hands of our Lord. Completely in the hands of our Lord. Let's give glory to our mighty Savior, our Lord Jesus Christ. Let's sing this song. यीशु मसीह, तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुका पूरा आसमां. Isaiah 45 verse 5 म्हणटा,
हांव सर्वेस्पोर दुसरो कोणूच ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. I am the Lord, and apart from me there is no God. त्याच देवाक आज आमी अर्गां दिवया. आमच्या क्रिस्ताची आमी स्तुती करया. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे चरणों में झुके आसमां और महिमा गाए ज़मीं. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे चरणों में झुके आसमां और महिमा गाए ज़मीं. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. चरणों में झुके आसमां और महिमा गाए ज़मीं. हम गाए हो सना तू राजाओं का है राजा. तेरी महिमा होवे सदा. तू है हमारा खुदा. हम गाए हो सना तू राजाओं का है राजा. तेरी महिमा होवे सदा. तू है प्रभु हमारा खुदा. आमच्या जिणेचे हर एक प्रॉब्लेम्स आमी देवाक समर्पण दिवया. ह्या घडये कसलेय ते समस्या जावं जेजू कडेन सॉल्युशन्स आसात. आमचे हर एक कश्ट दूख ताका समजता. युवा जनांक आनी भुरग्यांक जिणेंत फेल जावनचे बें आसा गी. रेवलेशन 17:14 म्हणटा ते सकट मेळोन शेलयेचेर झूज मांडटले पूण शेली तांचेर जिखतली. कित्याक तोच धन्यांचो धनी आनी रायांचो राय. ताची पाटलावदाराय जैतवंत जातली. तो धन्यांचो धनी आनी रायांचो राय देखून ताची पाटलावदाराय जैतवंत जातली. आज आमी त्याच वर्त्या धन्याची त्याच वर्त्या रायाची पाटलावदारां देखून आमी जैतवंत जातले. आमी आमच्या हर एका प्रॉब्लेम्सा वयर जैत व्हरूंक शकतले. कित्याक म्हळ्यार धन्यांचो धनी आनी रायांचो राय आमचे सांगात आसा. तो आमच्या पक्षांत आसा. तसो वर्तो पदवेदार देव आमचे सांगाता आसा. देखून परत ताची स्तुती कर आमी गावया. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे चरणों में झुके आसमां और महिमा गाए ज़मीं. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे
झुके आसमां और महिमा गाए सभी। हम गाए हो सनाम, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। हम गाए हो सनाम, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। आमकां थोडे फावटी मनांत दुबाव जाता, देव आमचो मोग करता गी। तो आमचो मोग करता जाल्यार कितलो मोग करता। जॉन 3:16 आमकां सांगता, देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक क्रिस्ताक आमकां ओपून दिलो। ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो। कित्याक म्हळ्यार तो म्हजो मोग करता। कित्याक म्हळ्यार तो तुमचोय मोग करता, तो आम्हा सर्वांचो मोग करता। ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बागार तांकां सासणीक जिवीत मेळच्याक। तो आमचो नाश जावंक आशेना। तो म्हाका आनी तुका सासणीक जिवीत दिवंक आशेता। जॉन 10:28 आमकां सांगता, I will give them eternal life and they shall not perish. No one will snatch them out of my hand. म्हज्या हातांतलें तांकां वोन काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना। आज खंयची वायट सकत जावं, कसलेय प्रॉब्लेम जावं, कोणी मनशां जावं, आमच्या देवाच्या हातांतलें वोन काडूंक सखानांत। आमी कोणायक जावं दी, कसलेय वायट सक्तीक जावं दी, भिवची गरज ना। जॉन 14:1 तुमी कळवळची न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा। बिलीव इन गॉड, बिलीव इन मी एज वेल, जेजू आमकां आज सांगता। रोमन्स 8:9 आमकां सांगता, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयांतय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगांतल्यान कोणेय जावं कितेंय जावं आमकां वेगळीं करूंक शकना। त्याच देवा बापाक, त्याच जेजू क्रिस्ताक स्तुती कर आमी गावया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए हो सनाम, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। हम गाए हो
सगळ्यांक आमी सांगाता मेळोन स्तुती करया. हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्कांत कसमिया जेसु निवांत कसमिया जेसु अकुनीत कसमिया जेसु बंदांत कसमिया जेसु हालेलुया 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 सदी सांगते तेला सुनिया पवित्र सांगते तेला वर्णित नाम सुनिया अर्कांत कसमिया अर्कांत Hallelujah, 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 Thank you, Lord. Worship you, Jesus. Hallelujah, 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 Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. hallelujah. Now let's all close our eyes. सगळे आम्ही आमचे डोळे धांपया. आमचे हात उक्ते दवरी. To send the Holy Spirit upon us. In John 14, verse 16, Jesus says, "And I will ask the Father, and He will give you an Praise the Lord. Hallelujah. आमचे दोळे आम्ही दंपया. आमचे दोळे आम्ही दंपया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दवरया. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा, हांव बापा लागीं वेता आनी हांव बापा लागीं मागता आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो मजतदार तुमकां सगळें शिकयतलो. तो मजतदार तुमकां सगळें शिकयतलो. आज तो मजतदार आमचेर देवून येवं दी. आज त्या मजतदाराक आमी ताने दिया. आज तो मजतदार आमकां आज हे देवाचें उतर आयकतना तो मजतदार आमकां सोलोर व्हरों दी. तो मजतदार आमचे लागीं उलोवं दी त्या उतरां मुखांतर. त्या मजतदाराची उतरां आमच्या काळजांत रोंपों दी. त्या मजतदाराची उतरां आमच्या काळजांत देवून येतना जे कितें ताचे न्हय, जे कितें ताका महिमा दिवचें न्हय जाल्लें आमचे थंय आसा संपुरो ते आमचे थावन खातर भंय घालो दी. आज त्या मजतदार आमचे थंय येतना आमच्या समस्यांक सारको परिहार आमकां तो मजतदार दाखोवन दिवं दी. आज त्या मजतदारा लागीं मागया. आज त्या मजतदारा लागीं मागया. हे मजतदारा देवून ये. हे मजतदारा देवून ये. हे मजतदारा पवित्र आत्म्या जेजून बसयल्ल्या आत्म्या आज आमचे थंय देवून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. मुझे थंय तोरा पोके Uswatu sopakoni mujidai tujiuki Pavitratnya devoni mujidai
पवित्रत्म्या देवोन ये मुझे थई तू रावोगे उजवाड तुझो फांको Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
माकशिकै चिनिए पोइनार आस्ताना तेन्यान तुझ्या नेटै जिनी मोची सोमताना सर्गी सुखाक पावै पवित्रत्म्या देवोन्ये मोचे तोरा बोंकी Usvartu sofankonye Mochitaitum chiyukim Povitratmya devonye Mochitaitum ravonkim Usvartu sofankonye Mochitaitum chiyukim सगळे तुमची माईक अनम्यूट करा आणि देवा स्तुती करा हालेलुया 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 praise the Lord hallelujah thank you Jesus love you Jesus adore you Jesus hallelujah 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 erkan basmaya iman basmaya vandan zamk basmaya ardan zamk basmaya hallelujah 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 erkan basmaya iman basmaya satile zamk basmaya hallelujah thank you Jesus love you Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah praise the Lord hallelujah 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 Hallelujah, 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 wonderful Jesus, hallelujah, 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 Shira bara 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 hallelujah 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 yar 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Shira bara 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 hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pavitratmya Devonye मुझे थे तो राहों के उज़्वार तो ज़ुफ़ाक़ों के मुझे थे तो जी के परत एक पटे संज्ञा पवित्रत्म्या देवो तने ना कोया मुझे थे तू रावों की उस वार्त जो फंकों की मुझे थई तुझियों की
परत एकपटी सगळे अनम्यूट करून गाऊया. पवित्र ज्ञान मुझे थई तू रावोंगे उस वाट तुझो फांकोंगे मुझे थई तू जियोंगे Isaiah chapter 32:15 पण वयर थावन आत्म्याचो शिवर आमचेर पडतलो. वयर थावन आत्म्याचो शिवर आत्म्याची बेसावां आत्म्याची देणी आमचेर पडतली. तेन्ना आरणे आसले एक फळवंत मळो जातलो आणि फळवंत मळो एक रान जातले. आज आमचे जिवीत फळवंत मळो जावचे पसत मागया. आज आमचे जिवीत फळवंत रान जावचे पसत मागया. आमचे जिवीत सोम्याच्या राजांत फळ दितले जिवीत जावचे पसत मागया. आज या दिसा तो पवित्र आत्मा आमचे आणि भगवंतरान देवोदी हे उतर ऐकूंक आमका ते कृपा लाभोदी आमका सखत लाभोदी. तो पवित्र आत्मा आमचे तेसले उडे पण काढ निवडोदी. यास घडये या लाईन कोण दाव्या लेफ्ट शोल्डर पेन आसा जावं परत पोदावळू बावळू उकलूंक जायना. जेजू तुका या घड्या आफोड नसा. पवित्र आत्मा या मग्नासलान हजार आसा. पवित्र आत्मा बळवंतरान तुका स्पर्श करता. परत एक पटी घट्ट तरा दोन्ही हात तुमचे वयर उबाऱ्या घट्ट तरा विशेष तरान. आज सिस्टर सलीन कोटेनो आज देवाचे उत्तर दिता असताना तो पवित्र आत्मा बळवंतरान या मग्नात असल्या हरी एकल्या स्पर्श करू दे. या मग्नात असल्या हरी एकल्या कव्हर करू दे म्हणून परत एक पटी मागया. पवित्र आत्म्या देवनी तू आज मागया. पवित्र आत्म्या देवनी पवित्र मुझे थई तू रावोंगे स्वार्थ तुझो फांकोंगे मुझे थई तू जियोंगे तालीन मग्या. पवित्र आत्म्या देवनी मुझे थई तू रावोंगे स्वार्थ तुझो फांकोंगे मुझे थई तू जियोंगे. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शियारा ला बरा रिया शियारा ला बरा हालेलुया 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 हालेलुया. रिया जेसु हालेलुया हालेलुया जेसु स्तुति शिरा बारा हालेलुया जेसु थैंक यू जीसस हालेलुया thank you Jesus thank you Jesus hallelujah Jesus thank you Jesus thank you Jesus. praise the Lord. आमच्यामध्ये असा सिस्टर सलीन कुटीनो देवाचे उत्तर देऊंक या घडीये आमच्यामध्ये आयल्या. सिस्टर तुम्ही टेक ओव्हर करा. थँक्यू. वेलकम सिस्टर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बापाचे नावे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. मग भाऊ बहिणींनो आज मी कोणाचे बेस्ट आचरण करत आहोत.
San Teresa, Saint Teresa of Avila. ओके बरें. आणि हो म्हयनो खंयचो ह्या म्हयन्यान कितें स्पेशल आसा? Maria समर्पण रोजर महिनो. ओके बरें आसा. तर आमकां कितली सैमा आसा तर? मनशा सैम. आमकां कितली सैमा आसात? आमी एक मनशा म्हणटा हाऊ मेनी एचेस वी हॅव? मनशा सैम. One मनशा सैम. दोन सैमा आसात. हांव सांगता हा. आमकां एक मनुष्य सैम आसा आणि एक प्रेरक आत्म्याचे म्हळ्यार डिवायन नेचर. ओके. दोन सैमा आमकां गलतकराच्या पुस्तकांत अध्याय 5 कळीत केला. आता आज आमकां सांपवल्याच्या रोमाकाराच्या पत्रा मुखांतल्यान उलयता. रोमाकाराचे पत्र अध्याय 6 अध्याय 6 वर्ड 6. फुडेचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडें आमी पातकाचे गुलाम जायना जमचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त सांगात आमी कुर्सायला म्हूण आमी जाणाव. ओके. ते जालें जाल्यार आदले आमचे सैम जेजू क्रिस्त सांगाता कुर्सायला आमी कुर्सायला. आता ही दोन सैमांनी आमी सैम आमचे सैमा असले आमकां कळीत आसोंक जाय म्हणटा. कित्याक वी हॅव टू नो अँड बिलीव. म्हळ्यार आमकां कळीत असल्यारच मागीर पात येवंक जाता. पळय की न्ही? हय. कोणाकाली वस्तू जावं दी कोणी मनीस जावं न्ही आमकां कळीत असल्या वटेनच मागीर आमकां तांचेर पात येवंक जाता. तशें आमकां आमचें पोरणें जिवीत आनी एक नवें जिवीत ह्या सांपवल्याच्या पत्रा मुखांतर कळीत करता. वी हॅव क्रुसिफाईड विथ जीसस क्रायस्ट अँड वी हॅव रिझन विथ जीसस क्रायस्ट. जर आमी जेजू क्रिस्त सांगाता कुर्सार आमी आमची पातकां कुर्सायल्यांत आमी पातकाक मेल्या आणि परतून कितें बोला आमी जिवन जाल्या. कोणा सांगता जेजू जिवन जाता आसतना आमी ताच्या सांगाता एक नवें जिवीत आमी जोडलां. हें आमकां कळीत आसूंक जाय. नाजाल्यार आमी कितें जाता आमी पोरण्या जिवितांत आसल्यार कळीत नासतना त्याच जिवितांत आमी जिवोन आसता मुखार आनी आमकां नव्या जिविताचें कांयच कळना. आमचें थंय जिवीत ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. या देखून आमी कितें करूंक जाय? आमच्या पयलींच्या सैमाक आमी खाण उडोवंक जाय. आनी जेजू सांगता कुर्सायला म्हूण आमकां ती खात्री जाय जे विश्वास येवंक जाय. आनी तशेंच आमी कितें जावंक जाय? आमी होली स्पिरिटाच्या पावरांत आमी जियोंक जाय. आमच्या सांगाता पवित्र आत्मा देवान दिल्लो आसा. त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी सत्यान आमी जियोंक जाय. कित्याक म्हूण सांगल्यार पवित्र आत्म्याच्या सत्यान आमी जियेत आसतना आमचें पोरणे जिवीत ओल्ड नेचर द सिंपल नेचर मायर जाता आनी आमी जियेता. खंयचे जियेता? नव्या जिवितांत आमी जियेता. खंय दिलां? रोमाकाराचे अध्याय 8 वर्ड 13. कोणी वाचात थंय? 8:13. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात. पण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. म्हळ्यार खोट्या करण्याक आमी मरतल्या आनी खोटी करण्याचेर ताका मेल्या तर जाल्यार आमी क्रिस्त सांगात आमी जियेतल्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. दोनी कामां करूंक जालें करूंक आमच्या पातकाक कुर्सावंकी आनी आमकां नवें जिवीत दिवंकी. होली स्पिरिट दोन तरेची कामां करता आमच्या सांगात. टू डाय टू आवर सेल्फ डिझायर्स. आमचे कितें ओडण्यो आसात ताका मोरोंक आनी तशेंच जेजू क्रिस्ता सांगात आमकां जियोंक. ही एक मिस्टर जावन आसा. होली स्पिरिटाचो मिस्टर टू फोल्ड मिस्ट्री म्हणटा.
म्हळ्यार होली स्पिरीट म्हणटा काले म्हणटा कुर्साचे काम कितें केलां तें म्हणटा concerning the death of our old nature. कुर्सार जेजून मरोवन त्या कुर्साक होली स्पिरीट मानता अनेक तरान तो आमकां नव्या जिविताक आपण व्हरता आणि आमकां जीक मेळोवन करता नव्या जिविताची. आमी इंग्लिशान सांगचें जाल्यार पयलें he will honor the work of the cross concerning the death of our old nature. Second, he will lead us into a life of victory through our new nature. हे होली स्पिरिटाचे काम आमचे थंय आसता. देखून आमी आतां कितें करूंक जाय? आमी आमच्या सगळ्या मनान काळजान आमी पाती येवंक जाय. पाती येयल्या उपरांत पातयेवन वगत बसय गई नाही. पाती येयल्या उपरांत आमी तें उस्तारन सांगा जाय. आमी आतां पळय कोणी आमकां नवीन मनशां मेळटात तांकां आमी देवाचे उतार आमी दिता. ताच्या उपरांत आमी तांकां सांगता तुमी समर्पणाची उतरां सांगात म्हणून. कितें म्हणटा आमी काळजान तावन पातयेयात जेजूक कुर्सायलो तो मेलो आनी परतून ताका पुनर्जीवनपण जालें म्हणून. ताच्या उपरांत आमी सांगता तुमच्या ओंठांनी या जिबेन या तुमच्या तोंडांत सांगात कितें सांगात खात्री करून सांगात कितें सांगाचे जेजू तूं म्हजो स्वामी आनी धनी तुमचो एकलोच देव. म्हळ्यार आमी कन्विक्शनांत आमी सांगता जेजू कोण कितें म्हणून पाती येवन आमी ही उतरां सांगिल्ल्या उपरांत उत्साह सांगिल्ल्या वेळार आमकां कितें जाता आमकां नवें मेळटा नवें मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. त्याने कोण आम्ही राहू लागलो. ऐका का होय ऐकता सिस्टर. ऐका ऐका त्याने पण आम्ही किती करून जाय आमच्या खासदाराने आम्ही पाती येऊन जाय आणि दुसरं आम्ही उसरलं सांगून जाय. आणि तो सचन घालाय म्हळ्यार हांव पाती येता आणि म्हजो वड आनी हांव उसान सांगता म्हणजे हांव म्हज्या पातांक उत्साहिल्ला म्हणजे काम जालें कितें प्राण करतना म्हणल्यार इट इज फिनिश. तशेंच आमकां खात्री जायचे आमची पाती जिवीत जेजू सांगता उत्साहिल्ला ऑलरेडी फिनिश का बरें जालें हें आमकां खात्री जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कळलें तुमकां कळलें. होय कळलें जावन आमी पाती येवंक जाय आणि आमच्या पोटांनी उसारूंक जाय. आमकां पाती जिवीताले जेजू सांगता उत्साहिल्ला काळजान तावन पाती जेजू याला जाय. आणि उत्साह सांगायचे रोमागराचे पत्र अध्याय 6 ओळ 11 आणि 12 कोणी वाचतात तरी. रोमागराचे पत्र अध्याय
अध्याय 6 11 आणि 12. तसेच तुम्ही पातकांत मेल्यात आणि क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या ओढण्याक तुम्ही काल जायशे करतल्या पातकान तुमचेवर अधिकार चलोवंक नजो. आमच्या पातकाच्या आमच्या इंग्लिशीन सांगल्यार reckon and consider yourself to be truly dead unto sin. येऊन आम्ही सांगून जाय आम्ही निर्जाय की आमच्या पातच्या जिवाक आम्ही मेल्या. But alive and God. पण निर्जळ देवाचा आम्ही येशू ख्रिस्ताद्वारे आम्ही जिवंत जातो. Let's not let it rule in your bodies anymore. आजच्या उपरांत आमच्या कुडींनी पातकान ताचे अधिकार चलोवंक ना. आणि परतून आम्ही आमच्या विनाशी कुडीक ते पुरा आशांच्या फाटल्यान धांवंक ना. एग्जाम्पल दिता थोड्या फुडें पळय सोरोप येताले मागीर कशें कर रितीरेक वतात. रितीर करना इल्ल्या उपरांत थोड्यांक अशें जालां नवें जिवीत ते परतून ते फाटीं सोरोप येवंक वचनात. म्हळ्यार तांच्या पयलींच्या जिविताक पुरसायलां आनी नवें जिवीत स्टार्ट जालां. आनी अशें जाल्ले आमचे मोगळ भाऊ आसात आमच्या प्रेयर ग्रुपांत आसा. पिवन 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 पडटलो तो पोट्टा गेल्ल्या वेळार तेणी ताका तिजून आपडलें. तेंचे उतरां मरे पात पयल्या कोरिंथराचे अध्याय 3 वड 16 आणि 17 ताका टच केलें. तुमची कूड जावन आसा मुझे मंदिर मंदिर आणि हे मंदिरा कोण नाश करता हांव ताका नाश करता. ते उतार ताका इतलें लागलें न्ही पोट्टा जावन भायर येतना ताणें उतार परगट करून सुरू केलें. आनी आज बळान तो इतलीं वर्सां धांवण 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 उतार परगट करता. हांगा मुंबय येयल्ल्या वेळार मँगलोरांत गोंयांत. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हळ्यार तशें म्हळ्यार ताणें पयलींच्या जिविताकच सोडलें आनी नवें जिवीत मेळ्ळां आनी तें पवित्रतेचें जिवीत ताका आतां मुखार मुखार फळां बरीत करता. देवान आमकां नवें जिवीत कित्याक दिलां? फळां बरीत जावच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां तुमकां कळीत आसा तुमी मान्यता आयल्या मनशांक कळीत आसा कशें जाता. आमचो ब्रदर आसा आमचो लॅन्सी ब्रदर आसा ते भुरगे ल्हान भुरगे आसतना तो मागण्यांत रिगले आनी ते आतां मुंदरसून आसात फळां बरीत जिवीत दिवन. तशें तुमी प्रेयर ग्रुपांत मनशां आसात येतोच तुमी ते फळां बरीत जिविताचे फळ घेवन घेतलां. प्रेज द लॉर्ड. व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. आणि सांगला पळय आय एम क्रुसिफाईड विथ क्राइस्ट. थंय दिलां गलात्यराचे पत्र अध्याय 2 ओळ 20. गलात्यराचे पत्र अध्याय 2 ओळ 20. क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बागार क्रिस्त मुजे थंय जियेता. रक्तामासान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी मुजे पासत आपलीच बेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. बरें कितलें बरें आसा पळय. आतां तुमकां अनुभव जाल्ल्या प्रकार जिवितांत तुमकां सांगूंक जातलें हांवें क्रिस्त सांगता म्हाका कुर्सायलां तुज्या ओल्ड नेचराक पयलींच्या जिविताक कुर्सायलां. म्हळ्यार संवसारी आशांक पुरा कुर्सायलां आनी एक नवें जिविताचें पवित्रत्वेचें जिवीत आमी जियेता. या आनी तशेंच सांग पावलो आमकां आणकी कितें सांगता रोमाकाराचे पत्र अध्याय 7 ओळ 4. रोमाकाराचे पत्र बाबानो तुमचे थंय घडलां तें तशेंच तुमी क्रिस्ताचे कुडीचे संदेश जावन नियमशास्त्राक मरूंक पावल्यात. देखून आतां तुमी दुसऱ्याचे म्हणजे
देवा पासत आमी फळादीकपणी जिवचे खातीर जाका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला ताची तुमी जाल्यात. हय. आणि आमी इंग्लिशान सांगचे जाल्यार पळया, युअर ओल्ड sin nature died with the body of Christ on the cross and you are free from the law. This happened that you might be married to another. I'm speaking of Christ who was raised from the dead. तुम्हाला अनेकल्याक म्हळ्यार अनेकल्या कडेन तूं लग्न जाता म्हणून कोणा कडेन जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्त सांगता तूं लग्न करता. ताका एक एग्जाम्पल दिता आमी. आमच्या ओल्ड टेस्टमेंटांत आमी पळयल्या वेळार नाबाल आनी ताची बायल आसली अबिगेल. नाबाल मरून गेल्ल्या उपरांत दावीद राय अबिगेल कडेन काजार जाता. सो नाबाल जिवंत आसतना अबिगेलाक डेविडा कडेन काजार करूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार ताचे पयलेचे नेचर ताका थंय ओडता आनी तें बांदता. त्या वेळा तो नाबाल मरून गेलो. त्या वेळा अबिगेलाक सुटका मेळ्ळी. ती फ्री जाली आणि त्या वेळा दाविदान ताका प्रपोज केल्या वेळार दावीद ताजे लागीं काजार जालो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. वयने आनी एक उदाहरण सांगता हांव. काजरी कोण काजर जाल्लीं आसात. हांव एक उदाहरण सांगता. काजारी ती काजर आसतना दोगां न्हवऱ्यांची तांकां मोग करूंक जायना. पयलो धरलो न्हवरो आसतना ताका आनीकले न्हवऱ्याच्या फाटल्यान वचोंक जायना. फाटल्यान गेल्यार लिपोण वचचें पडटलें. अशें कशें करना ताणें मोग करचें पडटलें आनी ताचें काजरी जिवीत फळबरीत न्हय. ते पक्का बरी जावन उरता. कळ्ळें न्हय. एखाद्या वेळार ताचो पयलो न्हवरो सरोन गेला तर जाल्यार ती फ्री जाता. फ्री जाल्ल्या उपरांत तिका कोणाय कडेन काजर जावंक जाता. कळ्ळें न्हय. होय. आणि एक ती काजर जाल्ली ती स्वातंत्र्यक त्या न्हवरे सांगता ती जियेता. त्या वेळा आमकां दोनी नेचरां घालून आमचे जिवीत फळाभरीत करूंक जायना. खंयचें पोरणे जिवीत. आनी एक उदाहरण दिलां न्ही बायबलान. नवो वायन पोरण्याची ल्हान घालूंक जायना म्हण. कित्याक तो नवो वायन स्ट्रॉंग आसतना पोरणे आसतना ते फुट्टा म्हण. दोन्ही तशेंच आमचे जिवीत आतां जाल्यार आमी जियेता जाल्यार आमकां दोनी कडेन दवरूंक जायना. आमी म्हणटा न्ही आमकां दोनीर पांय दवरूंक जायना म्हणून. दोनीर पांय दवरल्यार कितें जाता आमी न्हीद पडटले. देखून आमी पयलेंच्या जिविता एका दोनी जाता आसतना दोनीचेर पांय दवरूंक जायना. एका दोनीचेर वचचें न्ही. सांगता आमकां जियोवचें जाल्यार आतां आमचें जाल्यार उदाहरण दिता. हांव आतां सिस्टर आसा. आतां हांव सिस्टर आसून संवसार जिवीत जिवंक पळयता आनी सिस्टरचे जिवीत जेजू लागीं जिवंक पळयता. ते धाडा म्हाका म्हजी रिलिजियस वॉयस पाळटा न्ही ना. संवसारी जाय आनी जेजू जाय म्हळ्यार जाता न्ही. जायना. कोणी सांगता म्हाका घालूंक जायना. हांवें संवसाराक पाठ करन संवसाराच्या वस्तूक संवसाराच्या आशेंक कुडीच्या आशेंक पुरा पयस करना हांगा जेजूक आपणायल्ल्या वेळार आनी जेजू म्हजो होरेत जाता आनी हांव ताच्या सांगाता जियेता. तूं म्हजो दादलो जाता आनी हांव ताची व्हंकल जाता. तशेंच जेजू आमकां आनी एक दाखलो दिला न्ही कलेक्टराच्या पत्रांत. इगर्ज माता कितें जाता आमी जेजू मस्तक आसा आनी इगर्जाची व्हंकल जावन आसा. तशेंच आज आमकां सांत पौलाचे तरी हांव जेजू कडेन मागून टॉपिक दिवचें जाल्यार जेजू काल कितें उलयचें म्हणटा आसतना म्हाका जेजून हें उतर म्हज्या बुद्दीन दाखयलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तेच म्हळ्यार जेजूक पसंद ना आनी देवाक पसंद ना. आमी दोनी सायडीची जिवनान जिवोवचें. आमी पयलेंच्या जिवनाक आमी कान उडोवंक जाय. नवें जिवीत म्हळ्यार जेजू सांगता रावोन ताका वेंगून ताची मोगाचें भुरगें जावंक दी ताची पतीन जावंक दी आमी जिवूंक.
Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हा तुम्ही आता वाचलं नाही रोमाकाराची 7. Your old sin nature died with the body of Christ on the cross. म्हणजे आमचे पहिल्यांचे पोरणे जीवित जेजू ख्रिस्त सांगाचा खुर्सार मिळाला आणि आम्ही फ्री झाल्या त्या खाणूनंतले आम्ही फ्री झाल्या हे गडीच झालं की त्या गे म्हळ्यार आमकां आमी आनी इतल्याकडे खासर जाऊयात कोणाकडे देवा लागीं मनशा लागीं न्ही देवा लागीं ओके आतां मनशां काजरी बेसान जियेतात तांचो पयलींचो नवरो सरलो म्हणटाना कितें करतात दुसऱ्या नवऱ्याक आनी न्हिसून काडली आतां हांगा सर्गीच्या टायपार आमी उलयत आसतना आमचे पाक्की जिवीत जाणून जेजूचे जिवीत स्पिरितान भरलेले जिवीत जाणून त्या काळात आमी जेजू सांगता जियेतल्या पवित्रपणान जियेतल्या ताच्या मुखामोळ आमी पळयतल्या आनी आमी सर्गीचे राज ते मेळटा ताचे सांगता सर्गीच्या राजांत जेजू कसो बापाच्या उजव्या कुशीन बसला थंय जेजू म्हळा हांव तुमकां दोगता म्हण थंय जावन प्रकटणेकाराच्या पुस्तकांत अध्याय 3 वळ 20 वाचताना मुखार थंय दिला हांव कसो जैतेवन जाला आनी बापाच्या उजव्या कुशीन बसला ताच्या तशेंच हांव तुमकां जैतेवन आमी जैतेवन जाल्ल्या वेळार आमकां थंय बसूंक जागो दितलो आनी तें खरें जावन आसा जे कोणें अनुभव केला ते खरें जावन आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द आमी लॉर्ड. Praise the जियेत Lord. असताना तर आमी जियेत असताना कसलें जिवीत जियेचें म्हणून सांगलां जेजू ख्रिस्त तसलें जिवीत जियेचें म्हणून सांगलां थंय जाल्यार म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 14 आमी जर तर आमी जेजू सांगता जिवंक आशेता लिव टू प्लीज क्रायस्ट प्लीज म्हळ्यार ताका सोचे तसले जिवीत जियेचें सांगलें पळया कितें बरयलां जॉन चॅप्टर 14:15 तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सगळे सदांकाळ रावतलो. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार तुम्ही म्हजे म्हजे उपादेश पाळटल्यात. उपदेश पाळटले परिपूर्ण तरान ताका मेस्तोंचे जिवीत जातले मेळटले आनी तशेंच पयले आमचे पत्र अध्याय 5:3 पयले जुवांचे पत्र 1 John chapter 5:3 आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे आनी ते तितले कठीण न्हय म्हणटलो होय न्हय वय ताका आमी एकदां मोगाची रूल्स आमकां कळीत जाल्यार ते आमकां कश्ट जायना जर तर आमचे जिवीत अनेका सायडीनी मोन आसा जाल्यार तरी देवाचो मोग परिपूर्ण करूंक जायना आनी ते आमकां कश्टाचे जाता. Praise the Lord. प्रेज द Praise लॉर्ड. the Lord. Praise the Lord. प्रेज द Praise लॉर्ड. the Lord. हर गांव जेजू तुका हर गांव जेजू Arjan to God. सगळ्या जेजू तुका सगळ्या तुका जेजू. आनी हाजी आमकां बरें उदाहरण दिलां जेजूचे इगत हांवें ऑलरेडी सांगलें तुमकां जाल्यार उतरण खात्री करच्या खातीर एफिशियन चॅप्टर 5 वर्ड 22 to 25 पत्नींनी आपल्या पतीक सम्यकच काळज जाल्ले बरी काळज जावन चलो जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काळज जाता
तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतींक काळजाय जाय. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Yeah. बरें लागता न्ही तिचे गुणाय सुवार्थ आमकां दिला तिजो आनी ते पवित्र सभा तेचे ब्राईड जाता व्हंकल जाता आनी जेजू क्रिस्त आमचे तेजे मस्तक जाता. कशें एक दादलो आनी स्त्री काजरी बेसान वायफ सबमिट्स yourself to your husband's leadership. स्त्रियानो तुमच्या दादल्यांक काल जावंक जाय. For the husband is the head of his wife, as Christ is the head of his bride. दादलो एक स्त्रियेचो मस्तक जाता म्हणून सांगला आनी जेजू क्रिस्त इगर्जेचें मस्तक जाता म्हणून आनी जेजू क्रिस्ताचे मस्तक देव जावन आसा. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. आणि तशेंच पहिले कोरिंथराचे पत्र अध्याय 9 ओळ 19. पहिल्या कोरिंथराचे पत्र अध्याय 9 ओळ 19. हांव कोणाचोच गुलाम न्ही, तरी जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावलां. हांव कोणाचोच गुलाम न्ही. आम्ही कोणाचेच गुलाम नाही पूण जाता आम्ही तितल्या हेरांक मनशांक सम्या खातीर जोडून घेवचे. जेजू क्रिस्त ते हाडच्या खातीर आम्ही जेजू क्रिस्ताचे गुलाम जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. एका गुलामा भशेन आमी केल्यार आमी म्हळ्यार कल्ती गायन सगळे ताचे हाजे पवित्रत्वेची फळां आमच्या जिवितांत दिसतात न्ही तेन्ना आमी कल्ती गायन जियेता आनी एका गुलामा भशेन जियेता कोणाचे क्रिस्ताच्या गुलामा भशेन जियेता आमी. कित्याक हाच्या वरवीं जेजू क्रिस्तातय ताच्या लोकांक हाडून सांग पावलांनी तशें केल्ले जेजूच्या टायमार जेजून सर्गींतान संवसाराक येवन एक सेवका भशेन ताणें ताच्या आपोस्तलाचे पांय धुले आनी आमकां तीच वाट ताणें आमकांय दाखयली. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हळ्यार आमी संवसारांत फ्री जावन जेजू क्रिस्ताक आमच्या थंय घालून होली स्पिरिटाच्या बळान आमी मुखार जियोंक जाय. आनी एक आसा 2 कोरिंथियन्स अध्याय 11 ओळ 2. तुमचे विशीं देवाक आसा तसली सूर म्हाकाय आसा, कित्याक हांवें तुमकां एक दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यान एक आपूट आंकवारी बरी तुमकां क्रिस्ताची पतीण करून ओपून दिल्यांत. तसं कांय ऐकना.
सिस्टर प्रेज द लॉर्ड. काय ऐका ना सिस्टर, खटखट खटखट जाते असा. ना सिस्टर काय ऐका ना. ना सिस्टर ऐका ना. तुमचा व्हिडिओ इष्टा झाला. मे बी तुमचं माईक व्हिडिओ ऑफ करा सिस्टर. मे बी नेटवर्क हेवी जाते असं मोस्टली. Internet connection is unstable. ಅಂತೂ ಐಕತ್ತೆ ಕ್ಲಾರಾ. तुमचं व्हिडिओ ऑफ करा तेदाळे मे बी क्लिअर जातले इल्ल्या वेळाक. व्हिडिओ ऑफ कर. इल्ल्या वेळाक तुमचं व्हिडिओ ऑफ करना तुम्ही पळयात मे बी क्लिअर जातले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आता सिस्टर क्लिअर एका डिव्हाइसचे माईक म्यूट करा सिस्टर. ऐकता ना. होय ऐकता. ऐकता क्लिअर असं सिस्टर. पहिल्याचे बरे असं. ओके हांवें कितें म्हळें ಗೊತ್ತಾಗಿ ನಿಮ್ಗ काय ऐकू ना सिस्टर. पयलींचे ऐकला मग पहिल्याचे कितें रिपीट जाता. हालेलुया. हालेलुया. आता ऐकता ना. होय ऐकता सिस्टर. आम्ही 2 कोरिंथीयन सांगता म्हणसर तुमकां आयकताले न्ही. होय. आता काले निम सांगल्यार रोमकाराचे पत्र ओळसो न्ही अध्याय 11 वाचा. तशें तुम्ही पातकाक मेल्यात आणि क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हण समजून घेया. आता खाजार दिसा कालें करतात तुमी प्रॉमिस करतात न्ही. तुम्ही जावन आम्ही प्रोफेशन जाताना आम्ही प्रॉमिस करता आणि खाजराचे वेडिंग एनिवर्सरी येताना कालें करतात परतून तुम्ही ते प्रॉमिस रिन्यू करतात न्ही. परतून नवें करतात. तशेंत आम्ही कालें म्हणूंक जाय ಗೊತ್ತಾಗಿ ಎಂತ ಉತ್ತಾರ ಹಂಗ ದಿಲ ಅಂಬಳಂದು ಪವಿತ್ರ ಅಂದು I reckon myself to be truly dead unto sin but alive unto God through Jesus Christ my Lord. ते कशें सांगचें म्हळ्यार हांव क्रिस्त सांगता म्हज्या पातकांक मेल्या आनी ताच्या जिवंतपणांत जेजूच्या एकवटांत हांव जियेता. हें प्रॉमिस आमी रिपीट करचें. हें रिपीट केल्यार खात्री जाल्ल्या बरें जालें आमकां. म्हळ्यार वर्सा एपटी आमी रिन्यू करता आमची प्रॉमिसां. तुमी काजारी जाल्यार आमी जाल्यार वर्सा एपटी रिन्यू करता. आमी सद्दां रिन्यू केल्यार कितलें बरें आहा न्ही. होय की न्ही. ते उतार पळय आमी रिपीट करचें म्हळ्यार उत्सारण सांगचें. आमी पळय कोणी नवें क्रिस्तांव जाताना आनी कालें म्हणटा आमी पयलें न्ही. कोणी क्रिस्तांव आसलीं जेजूचेर पातची येवच्या पयलें कितें सांगता तुमी समर्पणाचीं उतरां सांगात म्हणटा. हांव काळजान तावन पातयेता. जेजू तुका पुनर्जन्म जिवन जालां. तशेंत म्हज्या वंटांनी
या म्हज्या जिबेनी म्हज्या तोंडांत हांव सांगता उत्सान सांगता तुमचो म्हजो स्वामी आनी तुमचो म्हजो धनी तुमचो म्हजो एकलोच देव म्हणून. तशेंच हे पळय आमी आमच्या पयलींच्या पथकाक आमी मेल्या आमच्या हाका मेल्या आनी परतून आमी जिवन जाल्या देवा थंय. जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हणल्यार उतार आमी रिपीट करचें म्हणून. आतां इंग्लिशान सांगचें जाल्यार आय सिस्टर सेलीन reckon and declare myself to be dead unto sin, but alive unto God through Jesus Christ my Lord, who is my heavenly husband now and forever. Amen. आमेन. अशें म्हळ्यार हांव सांगता उसार सांगता म्हज्या पथकाक टू बी डेड unto sin, पथका मरून देवा थंय हांव जियेता. जियेता जेजू क्रिस्ता मरिपात तो जावन आसा म्हजो सर्गींचो होरेत आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. म्हळ्यार इतलें सांगता आसतना कितें जाता गोत्ता गे आमी डेली आमी जेजू कडेन काले म्हणटा प्रॉमीस आमचे रिन्यू जाता. आमी कालें करता गोत्ताय सदां सकाळीं उठले दिंबी घालची पयलें गुड मॉर्निंग फादर, गुड मॉर्निंग जिसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरीट आनी पुरा म्हणटा आनी गुड मॉर्निंग मदर मेरी आनी पुरा. ताच्या उपरांत हांव अशें म्हणटा हांव तूं म्हाका समर्पण दिता तुका जेजू मरी मुखांतर अशें म्हणून म्हजे आंगुणे केल्ली हांव रिपीट करता. सद्दां सकाळीं म्हळ्यार हांव रिपीट करता म्हजे आंगुणे केल्ली. ताच्या उपरांत मागीर दुसरें कितें मागणी आसली सांगून मागीर हांव भायर येता. कळ्ळें न्हय? होय. तशेंच आमी सदां जेजू कडेन पळय आमचें प्रॉमीस रिन्यू केल्यार ते जेजू कितली खुशी जाता कोण ना न्ही गे. होय. आतां तुमी पळयात काजारा बिसान कोणी आसली सद्दां तुमी उठतना परतून तुमचे प्रॉमीस तुमी रिन्यू केल्यार कितली खुशी जातली जालें. या वय न्हय. होय. आज देवान दिल्लें उतार आमी बरें करून मतीन दवरून आमी मुंदारशी आमचें जिवीत. हांगा पळय दिलां लूक चॅप्टर 15 ओळ 10. लूक चॅप्टर 15 10 लास्ट उतर. तशेंच हांव तुमकां सांगता पातक रडोवन जिणी बदलतल्या एक पतक्या विशान सर्गीन देवाचे दूत संतोष पावतले. तशें म्हळ्यार एक आमी पातक रडोवन जिणी बदलल्या कुडले सर्गीच्या राजाच्या जेजूक एक आनीक ब्राईड मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमची जिवीत आमी सदांय आज जेजून हे उतर दी म्हणून ताणें मोतीन घालें आनी म्हाका तयारी केली देखून आमी आज देवाक अर्गां दिवया तो आमचो कितलो मोग करता गी म्हणून. ताका जाय आमचे पयलींच्या जिविताक पाठ करून नव्या जिवितान जिवंक. आमेन. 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 या प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां इल्लोसो वेळ आमी इल्लेशें मागता. मगळा बापा मगळा जिजू पवित्र आत्म्या या घडयेचेर तूं थंय हजर आसाय तूं हांगासर हजर आसाय तूं आमकां राखताय आनी सांबाळताय आनी ह्याच घडये जिजू सगळ्यांचेर तुजे आशिर्वाद पडोवन दी आनी आमच्या पयलींच्या सैंबाक आमी पाठ करूंक तूं आमकां कृपा दी आनी ह्याच घडये खोट्या आनी नसत्या स्पिरिता खंयच्याय तरान तूं आमकां आडखळ घालनासाय या खंयचे बॉन्डेजीन घालनासाय खंयचे शिरपापंदा दवरलाय आनी खंयच्या रुपान येवन तूं आमकां आडखळे घालनासाय आमच्या पयलींच्या जिविताक आमकां कंप्लीट तरान सोडूंक दिनाय. आतांच तुका आमी जेजूच्या नांवान आनी जेजूच्या आमलीक रक्तान आनी जेजूच्या पवित्र सक्तीन तुका आमी बांदता आनी बांदून तुका आमी जेजूच्या पांया तळा घालता कुर्साच्या पोंदा. निकळ आनी वस्तू जेजूच्या पांया तळा आनी तुका केन्ना सुपाटी येवंक ना आनी कोणाक तुका आपणूंक ना. आमेन. आमेन. Amen. Thank you, Jesus. Praise you, Thank you, Jesus. Arga Jesu tuka, arga Arga Bapa. tuka sumia Jesu. Arga Arga Jesu, tuka sumia arga Jesu. tuka pavitra tmya. Iman tuka sumia Hallelujah. Amen. Jesu. Tuka Jesus. Aradhan tuka Thank you, sumia Lord Jesu. Jesus. Praise you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 तशें जेजू Hallelujah. आज कोण सीक आसात थंय कोणी सीक आसात जाल्यार तांच्या पिडेंतले तांकां भायर काड तशें आमकांय
तांकां कंप्लिटली बरी भलायकी मोतीची कुडीची आत्म्यांची आनी स्पिरिताची आमकां भलायकी दी म्हणून तुजे लागीं परतून मागता आमी. Amen. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया ओ शकरा करन्न मा सकदीर बला संत मा शियर hallelujah, लललला बा hallelujah, शियर hallelujah, करन्न मा सकदीर बा संत मरा शियर ललला खंचाय रूपार्यन कोणाक तू दस्ताय खंचे तंत्र मंत्रचे द्वारी गी चिरापटाचे द्वारी गी खंचे खंचे आडकोळे घालून कोणाक तू मागून आसाय आणि सही तरेचे जीवन जीवन दिनाय आतां तुका आमी कोट्यानी नसत्या स्पिरिता यूज टू नोन and due to चुंबली रक्तान तुका बांदून आमी जेजूच्या पाया तळा घालता निकळ आमच्या सर्वांतान कोणाक तुका आपणूक पदविना आमेन आमेन Amen, आमेन Amen. आमेन जेजू ह्या सगळे सगळ्यांक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भरलेचो ह्या सगळे तूं भर जेजू आमकां खाली हातांनी पटयोवन दिनाका जेजू हालेलुया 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 ओ शकरा करंद माता कदीरा बा संत महाशर करंद भाषण Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. बापाची नावी पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावी आमेन. हांव एक तुमकां एक इरादो दिता आत्तां Ah, तुमची sister. वडलो प्रेज एंड वर्शिप चालू आसतना आमचे हे ऑन नातले कित्याक म्हूण सांगल्यार म्हाका त्या दळाच एक फोन कॉल आयलो केरळांतल्यान एक माद्रेची बहीण Hmm. तकले कोणा ताप सोडून येवन जावन ते हॉस्पिटलांत आसले इतले दीस मुजर कांयच रिएक्शन नातले मरता म्हणून आतां डॉक्टरान डिक्लेअर तांणी सांगलें एका एकच घंटाचो वेळ म्हणून सांगलें ते दोळे उक्ते करनातले कांय येनातले त्या वेळार तांणी म्हाका हांगा वयले वयर फोणां केली हांवें म्हळें म्हाका ते ग्रुपाक उतर दिवंक म्हळें तरी सिस्टर एक दोन मिनटां माग म्हळाली देखून हांगाच्यान आमी मागलें तांणी व्हिडिओ कॉल केल्लो मागता आसतना त्या भुरग्यान मंडो हालोवंक सुरू केलो Praise the Lord. तरणाटे चेडून आणि इल्ल्या वेळान ताणें दोळे उक्ते केले जय माता देखून दी. त्या भुरग्याचें नांव चेडवाचें नांव सीनो म्हणून त्या पासून त्या भुरग्या पासून मागत ताणें परतून जिवंक देवाची खुशी वय जाल्या ताणें जिवन फाटी येवच्या खातीर ओके Praise the आमी Lord. तितल्यार मागीर Thank you, आमी sister. या थँक्यू तुमचो Thank you, सगळो sister. कसो मस्त देव बरें करूं. मस्त देव हा बरें करूं तुमकां हो सांजेचो वेळ तुम्ही आमच्या खातीर इतल्या लेट रातीक तुम्ही आमच्या खातीर करशिला तुमच्या मिसावा खातीर आमी मागता आणि आमच्या ग्रुपांत कोणी आमची बॉम्बेतल्यान जॉइन जाल्ली आसात जाल्यार सिस्टरीची रेतीर आसा 18 तारखेक सोनवारा सकाळी 9 तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत नाला सोपारा एट डिवायन सेंटर रिट्रीट हाऊसांत ते सामेलपाड नियर वाणी हॉस्पिटला लागीं हे पोस्टर हांव आमच्या ग्रुपांत ती पोस्ट करतली आणि तातूंत सिस्टर सेलिनाचे आणि सिस्टर लिलीचे नंबर आसा तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा रिट्रीटेक हजर जाया सांगाता मेळून देवाची महिमा आमी वाकणया थँक्यू सो मच सिस्टर मस्त देव बरें करूं तुमकां तुमच्या मिसावा खातीर आमी खंडीत मागतले हांव ओके थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू सगळ्यांक तुमकां थँक्यू तशें ब्रदर लॅन्सिकी थँक्यू ओके या थँक्यू सिस्टर प्रेज द ओके लॉर्ड बाय गुड नाईट प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ओके Praise the Lord, sister. Thank you, sister. ओके बाय बाय My story मेरे satisfaction है अच्छे से उधर खड़ा रहते तो सही नहीं होता हाँ she has to go by 5 o'clock they have to go from वही वो तो कहना है